like, subscribe, and get notified. आज आमकां दनपार रनिंग कॉलर आयलो 13-15 hours. ती एक लेडी बायक पडली हांगा नियर राजपरी सो आमी इमिडिएटली आमची 2900 टर्नआउट केली आनी हांगा येवन पळयता की लेडी भितर पायपाक धरून आसली. सो आमचो सूरज शेटगांवकर आमी लॅटर घातली तेच्या वयल्यान देंवलो आनी तेच्या उपरांत तिका रेस्क्यू केली. तेच्या उपरांत आमच्या सुमोर घालून तिका आमी फुडले मेडिकल ट्रिटमेंटाक आजिलो हॉस्पिटलाक शिफ्ट केली. तिचें नांव जावन पद्मिला सतपाल एज 60+ म्हणून. कशी पडली कितें ते म्हणटा की उदकी मारली म्हणटा जंप मारली. सो आमकां एक्झॅक्टली खबर ना, तेंच्यांनी सांगली कोणी पळयना. आतां बरी आसा आतां मेडिकल ट्रिटमेंटाक गेली मातशी भियाली न्हू ते. हांव घरान आसलें हो म्हजो भाव भायर आसलो तेन्ना बायचो असो धोस जाल्लो आवाज येयलो म्हणून म्हाका हांव धांवन सांगलें बायन कितें तरी म्हटलें आवाज जाता म्हणटकूच हांव किचनानसून भायर धांवन येयलें आनी पयलें जाल्यार खंय आसलें तें आमच्या वॉटर पंपाक अशें घट धरून आसलें थंयसर ते सायडीच्यान अशें मातशें या न्हू हांगा म्हाजे मोबायल धरपाक अशें आनी मोबायल धरपाक हँग करून आसलें अशें. मागीर हांवें मोबायल केलो ती तेजी फॅमिली आसा म्हूण थंय तेंकां उलो घातलो थंयसर उलो घातलो आनी मागीर ती धांवन सगळीं येयली. मागीर सगळीं येयली बोवाळ जायना बरोबर. ती मागीर ती एका फायर ब्रिगेडाक फोन मारलो आनी सगळें मागीर धांवपळ सगळी जाली मागीर ती. आनी मागीर फायर ब्रिगेड घेवन शिडी घालून ताका मागीर काडलें आनी गेलें. मागीर नांव कितें तिचें कळ्ळें? तिचें प्रमिला. एबनॉर्मल कशें जाल्लें मातशें वीक जाल्लें तशें म्हणजे अशें सडनली हें जातालें मोदी सडनली कशें. आनी हांव तुका तेंचे भितरलें कांय सामकें सांगूंक शकना आमी कितें खास तें हांगा केन्ना पावलें आनी कितें कांयच खबर ना. ती सांगता जाल्यार थंय बसलेलें म्हणून मदीं ना जातालें तें. Watch on Herald TV.